संतांची खंयच नागा सगळे कमी बुद्धवंत आमी बुद्धवंत गोंयकार बुद्धवंत आमी बुद्धवंत गोंयकार बुद्धवंत आमी बुद्धवंत गोंयकार बुद्धवंत गोंयकार आमी बुद्धवंत आमी बुद्धवंत गोंयकार बुद्धवंत आमी बुद्धवंत गोंयकार बुद्धवंत आमी बुद्धवंत गोंयकार बुद्धवंत गोंयकार आमी। एक अभिनव अशी कल्पना घेऊन प्रुडंट मिडिया तुमचे मुखार घेऊन येता एक प्रश्नमाची सर्त बुद्धवंत गोंयकार। गोंय राजभाषा संचालनालयान आदार दिल्ली ही सर्त हातूंत 16 पंगड वांटेकार जाल्यात आंतर महाविद्यालयीन सर्त आनी आयज आमच्या मुखार आसात चौगुले कॉलेज मडगांव आनी म्हाज्या दावे वाटेक आसा मल्लिकार्जुन कॉलेज काणकोण। सर्त सुरू जावचे पयलीं तुमकां नेम सांगता। तुमकां पयलो प्रश्न येतलो 20 सेकंडाची मुजत मेळटली। उत्तर बरोबर जालें जाल्यार 10 गुण मेळटले। जर तुमकां उत्तर सांगूंक येना जाल्यार तें उत्तर पास जातलें तुमकां येतलें प्रश्न आनी तुमकां 5 गुण बोनस मेळटले। हो खेळ चालू उरतलो प्रत्येकाक 20 सेकंडाचो वेळ आसतलो पूण जर तुमी उत्तर दितना दोगांनी एकामेका कडेन चर्चा करून जावं भासाभास करून उत्तर एकटो दीत जाल्यार बरें जातलें। दोग जाण 2 वेगळीं उतरां दीत आनी एक बरोबर आसत जाल्यार सुद्दां तें उत्तर रॉंग थारयतलें तो पास जातलो प्रश्न। 16 पंगडांतली ही 7वी फेरी। हाजे पयलीं 6 फेरयो जाल्यात एलिमिनेशन रावंड। हे 16तले 8 पंगड फुडें क्वॉर्टर फायनलीक वतले। तांचे मदीं क्वॉर्टर फायनल खेळ जातलो फुडें सेमी फायनल आनी फायनल। बुद्धवंत गोंयकार पुरस्कर्तो राजभाषा संचालनालय गोंय सरकार। राजभाषेचो भोवमान हो राष्ट्राचोच भोवमान। चित्रीकरण सुवात आदार इन्स्टिट्यूट मिनेझीस ब्रागांझा पणजे। तंत्रीक आदार जेम्सन्स एंटरप्राइजेस पावर्ड बाय डेल। सरबराय आदार मॉन्जिनीस। जलपान आदार रियल ड्रिंक्स। इनामा सनी स्पोर्ट्स बुटीक ब्रॉडवे बुक स्टॉल राजहंस बर्नेटिटा रोजिना पिंटो कलर्स रेस्टॉरंट साळगांव। खेळपाक सुरू करतना पयलीं वळख करून घेवया। म्हजें नांव सुश्मिता सुरेंद्र पैकाणे। हांव मडगांव चौगुले विद्यालय हांगच्यान आयलां। हांव कोंकणी डिपार्टमेंटाचे विद्यार्थी आनी म्हाका कविता बरोवपाक आवडटा कोंकणीन मराठीन हिंदीन आनी बॅडमिंटन खेळपाक आवडटा। थँक्यू। म्हजें नांव नोयल गॉयस आनी हांव चौगुले कॉलेजांत आयलां। हांव हिस्ट्री डिपार्टमेंटांत रिप्रेझेंट करतां आनी म्हाका क्रिकेट खेळपाक खूब आवडटा। देव बरें करूं। सुश्मिता कोंकणीचे विद्यार्थी म्हणटकूच कोंकणी तुका चड कळटा आसतली। कोंकणीतले प्रश्न आनी जापोय तुका म्हाका दिसता बऱ्यो येतल्यो पूण तुजे इतलेच नोयलाची भाशा शुद्ध आसा म्हाका आवडली। तुमची वळख करून दिया मल्लिकार्जुन। म्हजें नांव भरत गांवकर आनी हांव श्री मल्लिकार्जुन कॉलेज ऑफ आर्ट्स एंड कॉमर्स काणकोण हांगासून आयलां आनी म्हाका कविता बरोवपाक खूब आवडटा। म्हजें नांव आसा अशोक बाबू वेळीप मल्लिकार्जुन कॉलेज ऑफ आर्ट्स एंड कॉमर्स काणकोण आनी हांव चॅस नॅशनल लेवलार खेळ्ळां। बुद्धीबळ म्हणटा बुद्धीबळ जर तूं खेळटा जाल्यार तुजी बुद्धी तल्लक आसतली आनी जें जें वाचता तें तुज्या म्हाका दिसता मतींत उरतलें। सो आयज आमी बरीं उत्तरां अपेक्षीत धरुया। तर सुरू करुया आयची ही 7वी फेरी एलिमिनेशन रावंडांतली बंदखणीची जाली देवळां ह्या सत्रांत पयलो प्रश्न तुमकां। चौगुले कॉलेज मडगांव। प्रदीप हे नेमाळें गोंय मुक्ती चळवळींत काडपी हो स्वातंत्र्य सैनीक उपरांत लोकसभेचो खासदार म्हणून वेंचून आयलो। ताचें नांव सांगात। स्वातंत्र्य सैनीक आशिल्लो प्रदीप हे नेमाळें गोंय मुक्ती चळवळी वेळार काडटालो खासदार म्हणून वेंचून आयला। सांग। उदय भेंब्रे ना उदय भेंब्रे न्हू उत्तर पयस आसा। मल्लिकार्जुन प्रश्न कळ्ळा जमाना। जनार्दन शिकरे हो फोंडेचो महाराष्ट्रवादी गोमंतक पक्षाचो खासदार म्हणून 1967 मागीर तो निवडून आयल्लो। मुक्ती चळवळींत खूब योगदान दिलां। 1967 उत्तर गोंयच्यान लोकसभेचेर वेंचून आयिल्लो। फुडलो प्रश्न मल्लिकार्जुन कॉलेज काणकोण हांकां गोंयचें नांव व्हड करून ल्हान जालें म्हान कविता करपाक तुका आवडटा म्हणटालो न्हू तूं। बंदखणीची जाली देवळां लामण दिवे प्राण हें बरोवपी एक कवी आनी स्वातंत्र्य सैनीक। ताचें नांव सांगात। पद आसा तें गोंयचें नांव व्हड करून ल्हान जालें म्हान बंदखणीची जाली देवळां लामण दिवे प्राण। बरोवपी कोण? बरोवपी बाबो बोरकर। बाबो बोरकार। ताका आनी कितें वळखता? बालचंद्र
भगवंत बोरकर. बोरकार, बाकीबाब बोरकार उत्तर बरोबर आसा. चौगुले कॉलेजीन आपले खातें उगडलां 5 बोनस गुणां सयत. मोगान लोक बाकीबाब म्हणटाले. एक व्हड स्वातंत्र्य सैनीक आनी म्हान कोंकणी मराठी कवी. मुक्ती चळवळींत लिखाणा वरवीं खूब योगदान दिलां. 1967 पद्मश्री फावो जाल्ली. 1974 वर्सा केंद्र सरकारान ताम्रपत्र दिलां. फुडलो प्रश्न तुमकां. हो फोटो वळखात. ही एक स्वातंत्र्य सैनीक. एक हिंट दिता, मागीर ती वकील जाली. सुधाताई जोशी. ना, अजून तुमकां वेळ आसा. तुमचो वेळ सोंपूंक ना. वेळ सोंपलो. मल्लिकार्जुन कॉलेज. स्वातंत्र्य सैनीक, सुटके झुजारी, मागीर ती वकील जाली. दोगांकूय उत्तर दिवंक जमूंक ना. तिचें नांव लिबिया लोबो सरदेसाय. कायद्याचो अभ्यास केल्लो. वॉयस ऑफ फ्रीडम ह्या भुंयगत रेडिओ स्टेशना वयल्यान मुक्ती चळवळीचें काम केलें आनी खबरो सांगल्यो. फुडलो प्रश्न तुमकां. सारको सोंपो कसो आसा. हो फोटो वळखात. एक स्वातंत्र्य सैनीक. तुमकां नॅगेटीव मार्कींग ना. तुमकां यत्न करपाक कांय भंय ना. एक गॅस करता म्हणटा तशें एक अदमास करून तुमच्यांनी सांगूं येता. काणकोणच्या तुमच्या पंगडाचो वेळ सोंपला. तुमकांय जमाना. हो विश्वनाथ लवंदे. हो स्वातंत्र्य सैनीक संघटनेचो अध्यक्षूय आशिल्लो मदीं कांय वेळार. कायद्याचो अभ्यास केल्लो. मुक्ती चळवळींत खूब योगदान दिलां. केंद्र सरकारान ताम्रपत्र दिलां. हें सत्र हांगाच सोंपता. फुडें आमी जळामळा खबरां तळा. पयलो प्रश्न तुमकां. मडगांवच्या कॉलेजीक गोंयचो आमदार राज्यसभा आनी लोकसभा ह्या दोनाचेरूय गोंयच्या खासदारान प्रतिनिधित्व केलां. तो कोण? एकमेव असो गोंयचो तो आमदार आशिल्लो. तो राज्यसभेचेर आनी लोकसभेचेर दोनूय कडेन पावलो. प्रताप सिंग राणे. ना, प्रताप सिंग राणे राज्यसभेर केन्नाच येवंक ना. म्हाका दिसना लोकसभेरूय दुबाव. मनोहर पर्रीकर. ना. मल्लिकार्जुन कॉलेज. खबर आसा? ना. हो साश्टींतलो फामाद राजकीय फुडारी एडवर्ड फालेर. तो आमदार आशिल्लो पयलीं, मागीर राज्यसभेचेर आनी लोकसभेचेर. थंय मंत्री सुद्दां जाला. 1940 वर्सा राय गांवांत जल्माक आयिल्लो हो फुडें एक व्हड राजकारणी जालो. 1971 पयले खेपोक गोंय दमण दीव विधानसभेचेर निवडून आयिल्लो. 1977 वर्सा लोकसभेचेर निवडून आयलो. 1986 ते 88 मजगतीं केंद्रीय विदेश वेव्हार मंत्री आनी उपरांत 1996 मेरेन वेगवेगळ्या मंत्रिमंडळांची जापसालदारकी सांबाळ्ळी. 1999 वर्सा राज्यसभेचेर निवड जाल्ली. फुडलो प्रश्न खूब सोंपो. खातें उगडपाक तुमकां. वैजकी म्हळ्यार मॅडिकल पेशांतल्या दोतोरांक गोंयचो मुख्यमंत्री जावपाचो मान फावो जाला. हो खंयचो दोतोर गोंयचो पयलो मुख्यमंत्री जालो? म्हणजे दोतोरां मदलो पयलो दोतोर. अशे दोतोर मुख्यमंत्री खूब जाले आसतले गोंयचे. पयलो मुख्यमंत्री जावपी दोतोर कोण? काणकोणच्या कॉलेजीचो वेळ सोंपला. चौगुले. डॉक्टर विल्फ्रेड डिसोजा. डॉक्टर विल्फ्रेड डिसोजा हो दोतोर, पूण तो दुसरो मुखेलमंत्री दोतोर. पयलो मुखेलमंत्री हो लुईस प्रोत बार्बोज. डॉक्टर लुईस प्रोत बार्बोज. बरो दोतोर म्हणून नामना जोडल्या. कांसावले आनी उतोर्डा डिस्पेन्सरी आशिल्ली. लोटलेंतल्यान निवडून येतकच 14 एप्रील 1990 ते 14 डिसेंबर 1990 मजगतीं 244 दिसां खातीर तो मुख्यमंत्री आशिल्लो. काँग्रेस पक्षांतले 6 आमदार फुटून महाराष्ट्रवादी गोमंतक पक्षाच्या 18 आमदारां कडेन एकठांय येवन हें सरकार घडिल्लें. फुडलो प्रश्न. चौगुले कॉलेजीक साळावली धरण तुमच्याच वाठारांत येता दिसता न्हू तें? गोंयच्या खंयच्या तालुक्यांत येता? सांगे. सांगे तालुक्यांत. उत्तर बरोबर आसा. 10 गुण मेळ्ळ्या. तुमी अजून खातें उगडपाचें आसा. मातसो नेट धरा. जुवारी न्हंयची उपन्हंय आशिल्ले साळावले न्हंयचेर हें धरण आसा. 24 चौखण किलोमीटर वाठारांत पियेवपाचें उदक सांठयतात. सांगेच्यान 5 किलोमीटर अंतराचेर सिरगांव वाठारांत हें धरण आसा. फुडलो प्रश्न येता तो तुमकां. मल्लिकार्जुन कॉलेज. खंयच्या दिसा गोंयाक घटक राज्य म्हणून मान्यताय मेळ्ळ्या? खंयच्या दिसा म्हणजे तारीख सांगची पडटली. 1968. गोवा स्टेट. गोंयाक पयलीं गोंय केंद्रशासीत प्रदेश आशिल्लो. गोंय दमण दीव. मागीर ताका राज्याचो दर्जो दिलो. तो खंयच्या दिसा म्हणजे खंयच्या वर्सा आनी तारीख सांग तरी. 30th May 1968. आंकड्या कडेन मातसो तुजो गोंधळ आसा. 30 मे 1987. 30 मे 1987. तुवें म्हणलें 1967. 1987 मराठी कोंकणीन कशें म्हणटात? 1987. 1987 उत्तर बरोबर आसा. नाजाल्यार तुका दिवपाचो 5 बोनस गूण. 30 मे 1987
67 हें 1967. करेक्ट आन्सर. 5 गुण मेळ्ळा तुमकां बोनस. फुडें पावले तुमी. 1987 वर्सा 30 मेक गोंयाक राज्याचो दर्जो दिल्लो. दमण आनी दीव हे त्या वेळावयल्या केंद्रशासीत प्रदेशांतलो भाग वेगळो केलो. फुडलें सदर माचयेर आनी पालकार. पयलो प्रश्न चौगुले कॉलेजीक. कोंकणी तियात्र माचयेवयलो चार्ली चॅपलिन म्हणून नामनेक पाविल्लो विनोदी कलाकार कोण? गोंयचो एक कोंकणी तियात्रांतलो जासिंतो वाज. जासिंतो वाज. 100% बरोबर. 10 गुण मेळ्ळे तुज्या कॉलेजीक. फुडें पावले तुमी. आनी तुमकां खातें उगडपाक अजुनूय संद आसा. कोंकणी तियात्र माचयेर एक मोठो विनोदी कलाकार, ताका चार्ली चॅपलिन म्हणून वळखताले. ताणें बऱ्या दर्जाचो विनोद दिला आनी तियात्र पालकार मुळावण घालां. मल्लिकार्जुन कॉलेज. फादर फ्रेडी द कॉस्ट हांणी सुरू केल्लें हें रोमी कोंकणींतलें म्हयन्याळें अजुनूय नेमान येता. त्या म्हयन्याळ्याचें नांव सांगात. फादर फ्रेडी द कॉस्ट हांणी सुरू केल्लें हें रोमी कोंकणींतलें म्हयन्याळें म्हणजे मंथली. चौगुले कॉलेज. फुडें आसा मल्लिकार्जुन. तुमची संद तुमी वगडाव नाकात. तुमची मुदत सोंपली. गुलाब. गुलाब हें उत्तर बरोबर आसा. 5 बोनस गुण मेळ्ळे चौगुले कॉलेजीक मडगांवच्या. 1983 वर्सा फादर फ्रेडी देकोस्ता हाणें गुलाब हें म्हयन्याळें सुरू केल्लें. ताणें वेगवेगळीं पुस्तकां बरयल्यांत. ताणें खूब तियात्रूय केल्यात. ताका दालगादो कोंकणी अकादमीचो पयलो अध्यक्ष जावपाचो मान मेळ्ळा. बांबोळी जो फुलांचो खुरीस वा मिरेक्युलस क्रॉस आसा ती सोबीत आनी पवित्र सुबात बांदपाक ताणें मोलाचें योगदान दिलां. आतां या आमी फुडें नव्या सदरांत मैदान आनी खेळ. चौगुले कॉलेजीक पयलो प्रश्न. तांचो आज लक बरोच आसा दिसता. राजेंद्र प्रसाद स्टेडियम खंयच्या गांवांत वा शारांत आसा? मडगांव शारांत आसा. गांवांत वा शारांत? ओके, मडगांव शारांत. गांव तो रावण फोंडार पडटा. आसूं. मडगांव हें उत्तर बरोबर. 10 गुण मेळ्ळा तुमकां. 1954 वर्सा ह्या मैदानाचें उक्तावण जाल्लें. गोंय क्रिकेट पंगडाचो हो होम ग्रावंड. हांगा 5000 प्रेक्षक बसपाची तांक आसा. राजेंद्र प्रसाद स्टेडियम हें ताचें आदलें नांव. आतां ताका मडगांव क्रिकेट क्लब मैदान म्हणून वळखतात. फुडलो प्रश्न मल्लिकार्जुन काणकोण. तुमकां विदेशी पंगड खेळ्ळे अशी पोरू गोंयांत खंयची आंतरराष्ट्रीय सर्त जाली? खुबशे कॉलेजींतले भुरगे व्हॉलंटियर गेल्ले. तुमी वचूंक ना? लुसोफोनिया. लुसोफोनिया हें उत्तर बरोबर आसा. 10 गुण मेळ्ळे तुमकां. खातें उगडलें तुमी. असोच नेट धरा. पुर्तुगीज उलोवपी देशां मदीं ही सर्त जाता. गोंयांत जाल्ल्या सर्तींत 12 देश वांटेकार जाल्ले. 9 खेळा प्रकार जाल्ले. तातूंत वुशू खेळ पयलेच खेपे आस्पावीत जाल्लो. सर्तीचें उक्तावण राष्ट्रपती प्रणब मुखर्जीन केल्लें. गोंयांत हे सर्तींत 92 पदकां सयत पयली सुवात मेळिल्ली. फुडलें सदर गीत, संगीत, नाद. पयलो प्रश्न. तांचे नशीब आयज बरें आहा. हो आवाज कोणाचो? गायक. मराठीन पद म्हणला तरी तो गोंयचो, गोंयकार. मंगेशकर. मल्लिकार्जुन कॉलेज. ट्राय करा रे. नेगेटिव्ह मार्क ना. गायकाची नांवां नकळो. हो आवाज रामदास कामतीचो. रामदास कामत हो मूळ साखळेचो. ताणें हें पद म्हणलेलें. रामदास कामत मूळ गोंयचो. इकॉनॉमिक्सांत पदवी मेळोवन मुंबय एर इंडियांत तो नोकरी करतालो. 1964 वर्सा वसंत कानेटकराच्या मत्स्यगंधा नाटकांत ताणें पदार्पण केलें. गायना वांगडाच नाटकांत मुखेल भुमिकाय केल्यात. ताच्या कलाकार आनी गायक म्हूण योगदाना खातीर 2008 वर्सा विष्णुदास भावे पुरस्कार फावो जाला. ताची कितलींशींच नाट्यगितां खूब फामाद आसात.